भौनुनी बुडीनो नमस्कार. तुमकां सुमेस्तान हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत सक्कड आमच्या कर्मेलीत याजकाच्या नांवी आयच्या दिसाच्या 76th कार्मेल बायबल क्लासीक मोगान स्वागत म्हणटा. सांगता आमी पवित्र पुस्तकाचेर आमी करचें हें अध्ययन मुखारसून व्हरया. येदोळू आमी 75 क्लासेस मूग दिले. तुमकां सुमेस्तान आमकां संगत दिल्ले खातीर देव बरें करूं म्हणटा. क्लासीन तुमी भाग घेतला, हेरांक हाचे विशयी सांगलां, हेरांक क्लासेस फॉरवर्ड केल्यात. देव बरें करूं. आतां ह्या मुखल्या वांट्यांत आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या आनी एका महान व्यक्ती विशयींत तशेंच साल्मोसावाच्या चरित्रेंत घडलेल्या एका प्रमुख गणिता विशयींत समजत येयल्या. तें आमी वाचतना आनी वाचून मुखार वेताना आमकां स्पश्ट जातलें. तर आयची क्लास सुरू करच्या पयलें आदल्या क्लासीन आमी कितें शिकल्या हाचो इल्लोसो उडास केल्यार मुखार वचूंक सुलाभ जाता. आदल्या क्लासींत आमी 30 आनी 5 अध्याय तशेंच 30 आनी 6 अध्याय जेनेसीस चॅप्टर 35 आनी 36 आमी शिकल्या. कितें शिकल्या? जाकोब बेतेलाक फाटीं येता, शेकेमाच्या रुखामुळांत मुर्तीक पुरचे विशयींत, आनी ह्यो मुर्ती जाकोबाच्या कुटुंबादारां सांगात आशिल्ल्यो तें आमी पळयलां. रेबेक्का राहेलाची आया देबोरा हाचें मरण कशें जाता म्हूण आमी पळयलें आनी तिका निकेपूचे विशयी ती आमी समजून घेतलां. बेतेलांत देवान दुसरे पोवटी जाकोबाक दिल्लें बेसांव आनी ताचो अर्थ कितें, बेजमीचो जल्म आनी राहेलाचें मरण, बिल्ला लागीं रुबनाचें पातक, इजाकाचें मरण आनी निकेप हें इतलें आमी 30 आनी 5 अध्यायांत समजून घेतलां. 30 आनी 6 अध्यायांत एसावाची संतत तें आमी पळयलां आनी थंयसर आमकां आयकूंक मेळ्ळेलीं नांवां मात्र. त्या देखून चड विवर आमी थंयसर दिवना, बदलाक एक पोटी वाचून तें आमी मूग दिलां, प्रत्येक जावन थंयसर आसची नांवां. आतां आज आमी शिकूंक वेचो अध्याय 30 आनी 7 37th chapter of Genesis. आनी थंयसर माताळ्यार अशें बरयलां की जुजे आनी ताचे भाव, जोसेफ एंड हिज ब्रदर्स. भौनुनी भयणीनो, 30 आनी 57 50 अध्याय म्हणसर आमी घेतलें जाल्यार हे 10 वांटे करयेत आनी 10 वांट्यांनी आमी पळयतना थंयसर एक बरपारीत वापरल्या. ताका आमी इंग्लिशांत कियास्टीक पॅटर्न म्हणून सांगता. ह्याच्या पयलीं आयलां हांगासरी 37 to 50 चॅप्टर म्हणसर वाचतना तसली एक रीत आमकां पळोवंक मेळटा. कियास्टीक म्हळ्यार अशें येता. इंग्लिशांत कितें आमी वी बरयता तें आड गेल्यार त्या रितीन येता. तें पळया, जोसेफ ड्रीम्स दॅट ही रूल्स ओवर हिज फॅमिली. आपणाच्या कुटुंबा वयर अधिकार चलयता म्हणून जुजेक सोपण पडटा. जेकब मोन्स द डेथ ऑफ जोसेफ. जुजे मेला म्हणून जाकोबाक खबर दिल्ल्या वेळार जाकोब रडता. जुदास स्टोरी, जुदाची काणी आमकां आयकूंक मेळटा.
जोसेफ एन्स्लेवमेंट इन इजिप्ट, इजिप्तांत जुजेची जिणी वा गुलाम जावन कसो तो जियेता. आनी हांगासर जोसेफ बिकम्स द सेवियर ऑफ इजिप्ट. जुजे इजिप्तांत तंचो सोडवणदार जाता. तशेंच मुखार पळयतना आमी जोसेफ बिकम्स द सेवियर ऑफ हिज फॅमिली. इस्रायलाचो मात्र न्ही, इजिप्ताचो मात्र न्ही, तो ताच्या कुटुंबाचोय सोडवणदार जाता. आतां परतून फाटी येता हांव पळया. जोसेफ्स एन्स्लेवमेंट ऑफ इजिप्शियन्स. जुजे इजिप्तकारांक गुलाम करता. जुडा स्टोरी कंटिन्यूड. जुदाची काणी मुखारून वेल्या. जोसेफ मोन्स जेकब्स डेथ. थंयसर जुजेचे मरण चिंतून जाकोब रडलोलो. आतां फाटी येताना जाकोबाचे मरण चिंतून जुजे रडता. आनी अखेरेक जुजे ताच्या कुटुंबा वयर तो अधिकार चलयता. म्हळ्यार सुरवेरी आमी पळयलें ताका सोपण पडलें आपणाच्या कुटुंबा वयर तो अधिकार चलयतलो म्हणून. आनी आतां अखेरेक आमी पळयतना जुजे निजाकी ताच्या कुटुंबाचेर अधिकार चलयता. सो एक पॅटर्न दिसता. इंग्लिशेचें वी अक्षर तुमी आड घालें जाल्यार त्या प्रमाणे येता. जुजेची काणी मुगाळ भोव निबडीनो आमी सगळ्यांनी आयकल्या आनी ती आमकां कळीत आसा. इगर्स मतेचे मलगडे याजक, जे कोणाक आमी फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटा, ते जेजूची सावळी ह्या जुजेंतय पळयतात. म्हळ्यार जुजे पोरणे तेस्तामेंतांतलो हाका घेतलो जाल्यार आनी नव्या तेस्तामेंतांतल्या जेजूक घेतलें जाल्यार तांचे मदें समान अंश आसचे तांकां दिसून येता. भोव न्हू भणीनो, जेजू नव्या तेस्तामेंतांतलो ताची सावळी आमकां जुजेंतय पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या जुजेंतय दिसून येता. कसल्यो सकट समान अंश ह्या दोगांय मदें आसात म्हणून हांव तुमकां ह्या अध्यायाच्या अखेरेक सांगता. तुमी एक होमवर्क जावन करयेत की जुजेक एक कडच्यान काणया, जेजूक आनी एक कडच्यान काणया. एक पेपर असो कुडको काडून तुमी जुजेंतय पळोवंक मेळच्यो संगती, जेजूतय पळोवंक मेळच्यो संगती बरोवन दवरात. आनी ह्या चॅप्टरच्या अखेरेक हांव तें सांगतलो आनी तेन्ना कितले मार्क्स मेळटात म्हणून पळोवया. पूण तुमी तुमच्या मती पटल्यान दवरूंक जाय की हो अध्याय शिकता आसतना जुजेंतय पळोवंक मेळच्यो संगती जेजूतय आमकां पळोवंक मेळटात म्हणून. हो अध्याय वाचून तांच्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. 30 आनी 7 वोळ 1. आपलो बापूय वस्ती करून असलेल्या कानान देशांत जाकोब रावलो. एसाव आनी जाकोबा मदें समान आसले. उपरांत ते राजी जाले वय. पूण जाकोबान एसावाक पयल्या पुताक मेळजे जाल्लें बेसांव सोरुल्लें. त्या देखून सुरवेर एसावाक जाकोबाचेर राग आसलो. पूण आतां पळया, देवाचें एक योजन कशें. जाकोबाक बसयल्लो गांव मेळटा आनी एसाव तो गांव जाकोबाक सोडून तो सेईराक वेता. हें आमी आदल्या क्लासींत पळयलां. देवान बसयल्लो सोडवणदार वा जे कितें आमी प्रॉमिस्ड सीड म्हणटा तें जाकोबातावन मुखारून वेता. आनी त्या देखून जाकोब ह्या बसयल्ल्या गांवांत कानान देशांत उरता आनी एसाव आपल्या भावाक हो गांव सोडून तो आनी एका सेईरा म्हणल्या गांवाक वेता. त्या उपरांत वोळ 2 थंय तावन 11व्या वळी म्हणसर
जाकोब आनी ताच्या भावा विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. सो पयलींची वळ कशें जाकोब बसयल्ल्या गांवांत वस्ती करूंक लागलो म्हणून सांगता. आतां जुजे आनी ताच्या भावा विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. हांगासर कितें आमकां परत्यान परत्यान आयकूंक मेळचो शब्द गे म्हळ्यार ब्रादर्स, भाव म्हणलो शब्द. ಒಟ್ಟುಕು 21 टाइम्स 21 पोटी हो शब्द आयला. 37 अध्यायाच्या दुसऱ्या आणि चौथ्या वळींत 15 पोटी हो शब्द आयला. जाकोब 3 पोटी हो शब्द वापरता आणि जुजे 1 पोटी आणि जुदा 2 पोटी. म्हणटना टोटल जावन 21 पोटी हो शब्द उपयोग जाल्लो आसा. तशेंच मुगाळ भोवन निबडिनो ह्या एका वृत्तांतांत नंबर 3 परत्यान परत्यान आमकां दिसून येता. 3 दीस, 3 म्हयने, 3 वस्तू, 333 sons and daughters. ह्यो संगती येतात की नान गे म्हणून वाचताना तुमी पारखेचे. तर आतां आमी वाचया, त्या उपरांत हर एका वळीचो अर्थ समजूंक प्रयत्न करया. 17 वर्सां प्रायेचो तरणाटो जुजे आपल्या भावासोवे बकऱ्यांक सरयतालो. आपल्या बापायच्या साकरणीक बिल्लाक आनी जिल्फाक जल्मल्ल्या पुतांक तो आदार दितालो आनी तांचे वायट साले विशीं आपल्या बापायक खबर दितालो. आतां हो अध्याय सुरू जाता आसतना जुजेक प्राय 17 वर्सां. जोसेफ वॉज 17 years old. 17 वर्सां जुजेक 17 वर्सां जाता म्हणसर तो जाकोबा सांगाता जियेलो. उपरांत आमी पळयता जाकोब जुजे सांगाता ताची 11ची 17 वर्सां करचिता. पळय मग भोवन भणिनो पवित्र पुस्तकांत असले थोडे विवर आमकां आयकूंक मेळटात जाल्यार तें बाय एक्सिडेंट न्ही. कशेंगी बरयणारान बरोवन घाला म्हूण सांगूंक जायना. बदलाक सगळे पिंतूर आमी पळयत आसतना म्हळ्यार सगळ्यो विशय आमी समजून घेतना थंयसर आमकां कळटा की देवाचें एक डेफिनेट प्लॅन आसा. खंयच्योय संगती, खंयचेय घडीत देवाचे खोबरे विणे चलना. तें देवाच्या योजनेखालच चलता. जर जुवावनो, जर जुजेन 17 वर्सां जाकोबा सांगाता करचली आनी जाकोबान ताची 11ची वर्सां 17 वर्सां जुजे सांगाता करचली जाल्यार तातूंय कांय तरी एक संदेश आसा. तें आमी मतीन दवरचें. बायल आनी साकर्ण. साकर्ण म्हणून हांगासर कोंकणींत म्हळां, पूण इंग्लिशांत आमी वेचें जाल्यार वायफ आनी कॉन्कुबीन म्हूण जाता. पतीण आनी उपापतीण म्हणलें बरें. बिल्ला आनी जिल्फा ती जाकोबाची नीज बायलो न्ही. बदलाक ती कॉन्कुबीन, उपापतीण म्हणयेत. कित्याक लेया आनी राहेल ताच्यो नीज बायलो. तांणी तांच्या साकरणीक जाकोबाची बायल कर्ण दिल्ली. वय की न्ही,
त्या देखून त्यो दोगी स्त्रियो बायल म्हणलें एक नांव घेतात जाल्यार ही तांच्यो साकरण्यो उपापोतीन म्हणून घेवं येता. आतां हो जुजे कितें करतालो गे म्हळ्यार तांच्या नृत्या विशयंत, तांच्या म्हळ्यार कोणाच्या, ताच्या भावांच्या नृत्या विशयंत हांगासर सांगलेले प्रमाणे तांचे वायट साली विशयंत आपल्या बापायक खबर दितालो. आतां हांगासर आमी पळोवन घेवचे प्रमाणे दोन कामां जुजे करतालो. एक झिल्फाक आनी बिल्लाक जल्मल्ल्या पुतांक म्हळ्यार ताच्या भावांक तांच्या कामांत तो आदार दितालो. तांचें काम कितें आसलें, बोकऱ्यांक चरोवचें. दुसऱ्यान तांचे वायट साली विशयंत तो बापायक दुरां दितालो. हे भुरग्यां मदें थोडे फावटी घडटा न्ही गे, ल्हानांनी वा व्हडांनी आनी एकल्या विशयंत दुरां दिवचें. आमी आमच्या चलत्या भाशेंत चाडयो सांगचें म्हणटा आमी. तसली बूद हांगासर जुजेक आसचें आमकां दिसून येता. आनी तो आपल्या भावाची दुरां सांगतालो देखून ताच्या भावांक ताचे वयर मोसोर आनी राग तशेंच द्वेशी उपजलो. तो दुरां सांगतालो वय, पूण ताच्या की सडीत मापान जुजेचेर तांकां राग कित्याक म्हळ्यार जाकोबाक जुजेचेर चड मोग आसलो. प्रिफरेन्शियल लाव म्हणटा आमी. त्या देखून उज्याक तेल वतले बळी एक कडच्यान तो दुरांय सांगतलो आनी एक कडच्यान जाकोब ताचो चड मोग करतालो. तशें हे ताचेर चड कुबाळटात. मुखार आमी वाचया तिसरी बोळ. इस्रायल आपल्या हेरां पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतालो, कित्याक तो ताचे उतर प्रायेर जल्मल्लो. कुटुंबांत जाल्यार हे आमकां पळोवंक मेळटा. पुसून वतलो पळो म्हणून ताका इल्लो चड कोंडाटो आनी मोग आवय बापूय जावन मेळटा, तातूंत कांय दुबाव ना. ताणें ताका लांब हातांचो एक दोगलो करून दिल्लो. आपलो बापूय आपल्या हेरां पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतालो तें ताच्या भावांनी पळयलें. देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतर लेगून ते उलयनातले. आतां कितें जालें म्हळ्यार जुजेक जाकोबान एक दोगलो करून दिल्लो. सुमारायेचो दोगलो न्हय, बरो मोलादीक दोगलो. आतां हो दोगलो एका रितीन जुजेक पयल्या पुताचो स्थान दिवंक शकता. तो 11सो पूत जाल्यार ताका हांगासर पयल्या पुताचें स्थान दिवंक शकता. मुखार आमी पळोवन घेवचे प्रमाणे ताका पडचीं सपनां तो ताच्या भावांचेर अधिकार चलोवचें आमकां थंयसर दाखोवन दिता. आतां मात्र न्ही हो दिल्लो दोगलो येदोळ म्हणसर ताच्या भावांक बोकऱ्यांक चोरोवचें थंय कुमोग करचें ताचें काम आसलें न्ही गे. आतां त्या कामांत न्हू ताच्या भावाचेर एक सुपरवायझर जावचें काम दिता. पळया, जाकोबान जुजेक दिल्लो दोगलो ताच्या कामांत जावची बदलावणी दाखयता. येदोळ म्हणसर तो ताच्या भावांक तांणी बोकऱ्यांक चरयतना कुमोग करतालो, हेल्पर जावन. पूण आतां तो तांच्या भावांचो एक मॅनेजर कसो, सुपरवायझर कसो जाता. ते कितें करतात, खंय वेतात, सारकें शेळयांक पळयतात गिनांत, वेळार पाटी येतात गिनांत, कांय भायर गेल्ल्या वेळार कांय वायट कामां करतात गी, हें सकड जुजेन पळयचें आसलें. थंयसर
जाकोबान जुजेक एक दोगलो दिलो न्ही. आता थोड्या विवरांत थोड्या ट्रान्सलेशनांत आमकां अशें आयकूंक मेळटा की त्या दोगल्याक जायते कलर्स आसले म्हूण, विविध बोणांचो दोगलो तो म्हूण थोड्या बायबलांनी आमकां तशें वाचूंक मेळटा. पूण हेर थोडे अशें सांगतात की लांब हातांचो दोगलो म्हूण, लॉंग स्लीव्ड ट्युनीक म्हूण, वा अ डेकोरेटेड ट्युनीक म्हूण. हांगा कोंकणींत लांब हातांचो म्हणला, पूण हेर थोड्या बायबलांनी कल्लर असो दोगलो म्हणा. ह्या जुजेन न्हेसिल्ल्या दोगल्याक हिब्रू भाशेंत पासीम म्हूण अर्थ आसा. PASSIM पासीम म्हणलो शब्द वापरला. हो शब्द पवित्र पुस्तकांत दोन कडेन आमकां दुसरे कडेन आयकूंक मेळटा. एक दाविदाच्या धुवेन तामरान न्हेसलोलो दोगलो. आमकां तें सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 13वो अध्याय 18 आनी 19 वळ. 2 सॅम्युएल chapter 13 verse 18 to 19. पळया, सेवकान तिका भायर घाली आनी तिचे फाटल्यान दाराची खीळ घाली. ती लांब हातांचो एक दोगलो न्हेसिल्ली. आदल्या काळार अंकवाळ रायकुंवरनी अशें न्हेसताल्यो. थंयसर तामराचेर अत्याचार जाल्ले वेळार ती कसल्या रितीचो दोगलो न्हेसून आसली म्हणून हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच निर्गमन ग्रंथांत एक्सोडस chapter 28 verse 31 to 35. निर्गमन ग्रंथ 20:8 अध्याय, थंयसर 30:1 तावन 30:5 पर्यंत. प्रत्येक जावन आरोन तो पयलो महायाजक ताणें कसल्या रितीचो दोगलो न्हेसुल्लो. सिनाय पर्वतार जाल्ल्या सल्ल्या प्रमाणे तो जावंक पावता पयलो महायाजक. सो ह्या याजकाक कसलो सक्कड अधिकार आसलो आनी तो कसलो शेळो न्हेसुल्लो, दोगलो न्हेसुल्लो म्हणून थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. एफोदाचो शेलो सगळो निळश्या लुगटाचो कर, तातूंत तकली रिगावंक तो मोदें उक्तो दवरूंक जाय. ते सुवातेर तो पिंजनाशें तिचे भोंवतणी झुजाच्या कवचाक आसलेले परी एक पट्टी मारूंक जाय. ताचे देगेचेर निळश्या, जांबळी आनी तांबड्या रंगाची दाळंबां कर आनी तांचे मदें भांगाराचे किणकुळे बसय. आनी केल्लो विवर थंयसर आसा. इतलें आमी समजून घेतल्यार पुरो हांगासर जें कितें जुजेक जाकोबान दोगलो दिलो म्हणटना हिब्रू भाशेंत वापरलेलो शब्द पवित्र पुस्तकांत हेर दोन कडेन आमकां वाचूंक मेळटा. एक दाविदाची धूव तामार तिणें न्हेसलेल्या दगल्या विशयंत उलयतना होचो शब्द वापरला. तशेंच निर्गमन ग्रंथांत सिनाय पर्वतार जाल्ल्या त्या एका सल्ल्या प्रमाणे आरोन पयलो श्रेश्ठ याजक जाता आनी ताणें ताची याजकी अधिकार दाखयत आसतना न्हेसज जाल्लो शेलो वा दोगलो कितें म्हणून सांगतनाय थंयसर होचो शब्द वापरला. इतलें आमी समजल्यार पुरो. जर जुजेच्या भावांक जुजेचेर राग आयला जाल्यार एक कारण स्पश्ट म्हूण आमी समजूं येता की जुजेक दिल्लो तो दोगलो ताच्या कामांत जाल्ल्या बदलावणे वरवीं म्हणून. हांवें म्हळें येदोळ तो ताचे भाव बकऱ्यांक चरयत आसतना आदार दितालो, हेल्पर जावन कुमक करतालो. पूण आतां तो ताचो मॅनेजर जाला, तो ताचो सुपरवायझर जाला आनी त्या देखून तांकां हो राग आनी द्वेश. मुखार कितें जाता म्हणून
आमकां वाचताना कळटा. एके राती जुजेक एक सपन पडलें. त्या स्वप्ना विशयंत आपल्या भावांक ताणें सांगलें. म्हाका पडलेल्या स्वप्ना विशयन ऐका म्हणालो तो. आमी शेतांत गोवांच्यो पेंडयो बांदतल्यो. तेन्ना म्हजी पेंडी उठोवन उबी रावली. तुमच्यो पेंडयो म्हजे पेंडयो भोंवतणी रावल्यो आनी तांणी तिका सरपडोवन नमस्कार केलो. ताच्या भावांनी ताका विचारलें, तूं कितें आमचो राय जावंक चिंताय वा आमचेर अधिकार चलोवंक चिंताय? ताच्या स्वप्नांक आनी उतरांक लागून तांणी ताका आनिकी चड द्वेश केलो. पयलें सोपान. उपरांत ताका आनी एक सोपान पडलें आनी हें ताणें आपल्या भावांक सांगलें. म्हाका आनी एक सोपान पडलें म्हणालो तो. हे पोवटी सूर्यो, चंद्र आनी 11 नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतालीं. ह्या स्वप्ना विशयंत आपल्या बापायकी ताणें सांगलें आनी ताणें ताका भेस्तायलें. ह्या तुज्या स्वप्नाचो अर्थ कितें? हांव तुजी आवय आनी तुजे भाऊ तुजे मुखार सरपडतले म्हूण तूं चिंताय? देखून ताच्या भावांनी तसो मोसोर केलो, पूण ताच्या बापायन ह्यो सर्व गजाली आपले मतींत दवरल्यो. आतां जुजेक 2 स्वप्नां पडल्यांत आनी कांयच लिपय नासतना ती स्वप्नां तो तांचे सांगाता वांटून घेता. पयलें सोपान लुवणेच्या वेळार घडचें तसलें. पेंडयो बांदिल्ल्यो, हाची पेंडी उबी रावली आनी उरल्यांच्यो पेंडयो ह्या पेंडये मुखार बागवून रावल्यो. ताका नमस्कार करचे रितीन. गाद्यान काम केल्ल्यांक कळीत आसा पेंडयो बांदचे आनी पुरो न्ही वय. दुसरें आकाशाच्या संगती विशयन. तो म्हणटा कितें? सूर्यो, चंद्र आनी 11 नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतालीं म्हूण. सेलेस्टियल सेटिंग. आतां ह्यो संगती, ही स्वप्नां कितें सांगतात आनी ही स्वप्नां सांगिल्ल्या वेळार कित्याक ताच्या भावाक आनी बापायक राग येता? कित्याक म्हळ्यार ह्या स्वप्ना मुखांतर स्पश्ट संदेश आता की एक दीस जुजे ताच्या सगळ्या कुटुंबाचेर अधिकार चलयतलो. तो निमाणो जाल्यार पयलो जातलो. हो संदेश त्या स्वप्नांत आसा आनी त्या देखून तांकां उज्याक तेल वतले बरी जाता. आतां 2 स्वप्नां आसात. ह्या 2 स्वप्नां मुखांतर कितें आमी समजून घेवं येता वा 2 स्वप्नां पडच्याचो अर्थ कितें? म्हळ्यार हे घडीत 2 स्वप्नां आनी त्या स्वप्नाचो अर्थ जावन कितें घडूंक आसा पळया तें ऑलरेडी देवान निर्धार केलां. इट्स ऑलरेडी डिटर्मिन्ड बाय गॉड. आनी बेगीनच जें कितें देवान निर्धार केलां तें घडच्यार आसा. म्हळ्यार जुजे ताच्या कुटुंबाचो मुखेली जावच्यार आसा. भावांकी राग आयलो, बापायकी राग आयलो. बापायन कितें म्हळें पळया, ताणें ताका भेस्तायलें. ह्या तुज्या स्वप्नाचो अर्थ कितें? हांव तुजी आवय आनी तुजे भाऊ तुजे मुखार सरपडतले म्हूण चिंता. आतां म्हणलां पळया, हांव ओके, तुजी आवय, तुजे भाव आमकां कळीत आसा कोण म्हूण, पूण तुजी आवय म्हळ्यार कोण? तुजी आवय म्हळ्यार जुजेची नीज आवय न्ही. जुजेची नीज आवय कोण? राहेल, इंग्लिशांत रेचेल. आनी ती येदोळूच मोर्न पावल्या. ताका जल्म दितानाच ती मोर्न पावल्या. 30 आनी 5 अध्यायाच्या 16 तावन 20 वळी म्हणसर आमी थंयसर हो विवर येदोळूच शिकल्या. तर आतां तुजी आवय म्हळ्यार कोण? खंडीत जावन लेया, जाकोबाच्यो नीज बायलो कोण? लेया आनी ताची भयण राहेल. आनी राहेलाक जल्मल्लो जुजे. आनी राहेल जुजे जल्मतानाच ती अंतरल्या. तर आतां उरली कोण?
लेया. तर आता कानुनाप्रमाणे लेया जुजेची आवय जाता, लीगल मदर न्ही. आणि लेयान जाल्यार तिका जल्मल्ल्या पुतांक आनी उरल्यांक जल्मल्ल्या पुतांक आपणाचे भुरगे, आपणाचे पूत आनी दुव म्हणून लेखलेले आसा. हांगासर एक विशय आमी पळयचे. जुजे आनी ताचे भाऊ सांगत आसात, बाबा आनी केदाळा सांगत आसाचे न्ही, एकवटान जियेचे. ते सांगत आसात कशें, ते एका कुटुंबाचे सांदे. दुसऱ्यान ते एकामेका सुन्नत केल्ले, म्हळ्यार सुन्नत करच्या त्या एका प्रक्रिये मुखांतर ते एकामेकाक लागशिल्ले जातात. देवान अब्राहमा लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचो बायलो गुर्त जावन दादल्यांक सुन्नत करूंक आसलें. सो तसली सुन्नत हांकां केल्या म्हणटना ते त्या एका करणे मुखांतर कुटुंबाचे बाबाव मात्र न्ही, या करणे मुखांतरी ते बाबाव जातात. तसलो एकवट तांचे थंय आसा. पूण भितरल्यान पळयत आसतना तांचे थंय आसा मोसोर, तांचे थंय आसा द्वेश. हाचे वरवीं ते एकामेकांतावन पयस आसात. सो भायल्यान पळयत आसतना बारीच बरे बाबाव, भितरल्यान पळयत आसतना ते एकामेकांतावन मस्त पयस आसात. मोसराक लागून, रागाक लागून, द्वेशाक लागून आनी प्रत्येक जावन बापायन ह्या धाकट्या पुताचेर दाखयलेल्या विशेष मोगाक. मुखार भाऊ भयणीनो, 12 to 36 Joseph begins his journey into slavery. जुजेचे पयण गुलामपणा तेवशी सुरू जाता. कशें तें म्हणून आमकां वाचतना कळटलें. एक दीस जुजेचे सक्कड भाव आपल्या बापायचे हिंड सोरोवंक शेकेमाक गेल्ले. जाकोबान जुजेक सांगलें, तुझे भाव शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात, तुका तांचे सरशी धाडूंक हांवें चिंतलां. तूं वचोंक तयार आसाय? हांव तयार आसां, जाप दिली जुजेन. तर वच म्हळें ताका इस्रायेलान. इस्रायल म्हळ्यार कोण? जाकोब. तुझे भाव आनी तांचे हिंड कशे आसात म्हणून खबर काड आनी फाटीं येवन म्हाका ती कळय. अशें ताच्या बापायन हेब्रोनाच्या फालक्यातावन ताका धाडलो. जुजे शेकेमांत येवन पावलो. थंय शेतांत तो भोंवन आसतना एका मनशान ताका पळयलो आनी ताका विचारलें, तूं कितें सोदताय? हांव म्हज्या भावांक सोदतां, ताणें जाप दिली. उपकार करून ते खंय आसात म्हूण म्हाका सांगशी. त्या मनशान म्हळें, ते हांगा तावन गेल्यात, आमी हांगा तावन दोतानाक या म्हणून ताणी सांगलें हांवें आयकलां. देखून जुजे आपल्या भावांक सोदून दोतानाक गेलो. आतां हांगासर 3 जागे आमी पळयले, शेकेम, हेब्रोन आनी दोतान. शेकेमाक ताचे भाव गेल्ले बोकऱ्यांक सोरोवचे खातीर. हेब्रोनान कोण आसलो? जाकोब आसलो. सो जाकोब हेब्रोनातावन आपल्या पुता जुजेक शेकेमाक धाडटा. शेकेमाक येता आसतना थंयसर ताचे भावनांत दोतनांत ते ताका मेळटात. सो 3 जागे उडास दवरचे. आतां पळया, जाकोबान ताच्या पुतांक शेकेमाक धाडले न्ही. त्या देखून तो म्हणटा पळया, तुझे भाव शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात. म्हळ्यार जाकोबानच ताच्या पुतांक सांगलें की ह्या जाग्याक बोकऱ्यांक घेवन वसा म्हूण. पूण जुजे थंय आयिल्ल्या वेळार ते थंय नात. ते खंय गेल्यात?
दोतोनाक गेल्यात. तर हे तांचे नडते कितें सांगता? शेकेमो जेरुसलेमांतावन उत्तरेक सुमार 40 मैलां पयस आसले. दोतान जेरुसलेमांतावन उत्तरेक 60 मैलां पयस आसले. 60 मायल्स. म्हळ्यार जाकोबान तांकां धाडिल्ल्या जाग्यातावन सुमार 20 मैलां पयस हे ताचे पूत आसात. तर हातूंत आमकां कितें समजता? हे पूत आपणाच्या बापायक विधेय नात. बापायन सांगले बरी आयकनात. तर जुजेन तांच्या भावा विशयंत दुरां सांगतना भौशा जाकोबाक हांकां करेक्ट करूंक साध्य जाता आसतलें. आनी हे भाव बापायच्या उतरा प्रमाणे चलनान देखून भौशा जुजे तांचे विशयंत दुरां सांगतालो जावं की पुरो. आनी हे सांगिल्लें उतर आयकनान म्हणटाना भौशा जाकोबान जुजेक सांगलां आसतलें, अळे रे तुज्या धाट्टू वयर एक दोळो दवर. ते खंय वेतात, कितें करतात, कोणा लागीं उलयतात हें सकड म्हाका सांग म्हूण. म्हळ्यार हांची बूद ताका येदळूच कळीत आसली म्हूण आमी समजूं येता. आतां हाचो मुखलो वांटो आमी मुखल्या क्लासींत समजूंक प्रयत्न करया. इतल्यार आयची क्लास आमी संपोवया. एक विशय हांगा बायबलाच्या फूट नोटार बरयलां पळया. पेज नंबर 57 57. थंयसर आखरेक अशें बरयलेलें आसा. उत्पत्ती पुस्तकाच्या ह्या निमाण्या भागांत जुजे केंद्र व्यक्ती, जुजे हिरो. मनशांनी केल्लें वायट देव आपले विचित्र मांडावळींत कशें बऱ्याक पडशें करता म्हूण जुजेची कथा आमकां शिकयता. जाकोबाच्या पुतांनी इजिप्तांत वस्ती करूंक गेल्ल्या उपरांत तांचे चरित्रेंत एक म्हत्वाचो अध्याय सुरू जाता. वांकड्या गिटांनी देव कशें नीट बरयता म्हणलें हो अक्रेचो वांटो आमकां शिकयता म्हणून हो फूटनोट आमकां सांगता. तें आमी आमच्या मोतींत दवरचें हो सगळो वांटो वाचतना आनी शिकतना. तर आतां एक मागणें म्हणून आयची क्लास आमी संपोवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. मोगळा बापा, तूं जावन आसाय सर्व सृश्टेचो रचणार आनी पोसणार. तूं आमचोय देव, आमचोय रचणार, आमचोय सांबाळणार. तुका जावं अर्गां, तुका जावं महिमा, तुका जावं स्तुती, तुका जावं आराधन. हर एक संगत तुज्या आदेशा प्रमाणे चलता, तुज्या मार्गदर्शनाखाल चलता. आनी केन्ना ही मांडावळ आमी मानून घेता तें आमकां बऱ्याक पडटा. हें आमकां तूं पवित्र पुस्तकांत तवळ तवळ शिकयताय. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चिंतिनातलें, आशेनातलें घडटा, पूण तेंय तुज्या आदेशकाल चलता म्हणलें आमी समजूंक. आमकां त्या वेळार तें पाड, वायट, बादक हाडचें म्हूण दिसूंक पुरो, पूण तसल्या संगतीतावनी तूं बरें हाडूंक शकताय म्हणचें सत जाणा जावंक, तीर पातयेवंक आनी बरो वचून जिवंक आमकां तूं आदार आनी बेसांव दी. ह्या क्लासींत आमी करशिल्लो वेळ तुज्या सांगातपणान वाडोवंक प्रेरण जावं दी. ह्या क्लासींत भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या कृपेन, आशिर्वादांनी तूं भर. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. पल्या परत मेळया. भोवन आनी भयणीनो, यूट्यूबार आमी हो व्हिडिओ अपलोड करता
आनी त्या व्हिडिओर त्या संगतीक लक्ती जाल्लीं पिंतूर आमी घालता. तशेंच जें कितें हांव हांगा बायबल वाचतां तीं उतरां थंयसर छापून येतात आनी विवर दिता आसतना तो विवर इंग्लिशांत थंयसर वाचूंक मेळटा. जे कोणाक कोंकणी सोमा येना तुमी थंयसर इंग्लीश वाचून तसो विवर समजून घेवं येता. जे कोणा लागीं बायबल ना, जर तुमी पॉयंट करता आसतना हो व्हिडिओ पळयतात जाल्यार तुमकां बायबलाचीं उतरां थंयसर छापून आयिल्लीं पळोवंक मेळटात, वाचूंक मेळटात आनी त्या विशयाक लक्ती जाल्लीं पिंतुरांय आसात. म्हणटना थंयसर चड परिणामकारी रितीन ह्या क्लासीचो फायदो जोड येता. ऑडियो आयकुच्याकी व्हिडिओ आयकूंक पळोवंक बरें लागता. त्या देखून तुमचे लागीं एक खलती विनंती, यूट्यूबार जाता तितल्यांनी व्हिडिओ पळोवंक प्रयत्न करचे. अर्द्या मुक्काल घंट्याचो क्लास जाल्यार सुमार एक दीस ती क्लास एडिट करूंक लागता. म्हळ्यार तुमी समजूंक जाय एका क्लासी फाटल्यान कितलो वावर आसा गे म्हणून. एक दीस एडिट करूंक, मुक्काल घंटो रेकॉर्ड करूंक आनी एक दीस ती क्लास प्रिपेर करूंक. म्हणटना एका क्लासी फाटल्यान सुमार 2 दीस वेतात. जायतो वावर आसा, त्याग आसा, परिश्रम आसा. त्या देखून तुमी हाचो फायदो जोडिजे आनी हेरांक धाडिजे, हेरांक हाचे विशयी सांगचे म्हूण आमची खालती विनंती. यूट्यूबार व्हिडिओ पळोवंक थंयसर तुमकां कितें नवी जाणवाय मेळटा, नवें चिंतप येता, तें तुमी थंयसर बरोवंक अवकाश आसा. तशेंच फाटल्या क्लासींनी तुमकां जाल्लो अनुभव तुमी म्हाका एक ल्हान व्हिडिओ करून वॉट्सॅपा मुखांतर धाडशात जाल्यार हांव ते हर एका दिसा क्लासीच्या आखरेक घालतां. सो तुमचीं बोगणां, तुमचे उमाळे, तुमचे अभिप्राय हेरांकय कळटा, तांकांय पळोवंक आयकूंक प्रेरण मेळटा. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. मुखल्या क्लासींत परत्यान तुमकां मेळटा. तेदोळ म्हणसर मोग आसूं, मुखल्या क्लासीचो वांटो वाचून येया. देव बरें करूं.